Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. कला अकादमीच्या बाबत कामाविषयी वेगवेगळे प्रश्न मुखार हाडपी कला राखण मांडाचे फुडारी पीडब्ल्यूडीच्या कचेरेत. पीडब्ल्यूडीत सुपारी आंदोलन. बेगोबेग स्ट्रक्चरल ऑडिट करचे म्हणून मागणी. आणि तेंच्यांनी आमकां आमी जे डॉक्युमेंट्स मागलेले कला राखण मांड म्हणून, ते डॉक्युमेंट्स दिवपाचे तेंच्यांनी कबूल केल्ले आसा. ते डॉक्युमेंट येयल्या उपरांत कला अकादमीन डिसिजन केन्ना जालें, कला अकादमी रिपेयर करपाची जावं जे रिकन्स्ट्रक्ट करपाचें जें कितें आसा तें केन्ना जालें आनी मागीर कशें हँड ओवर जालें, तेजेर डिसिजनां कशीं जालीं, तेजे डिजायन्स कशे जाले, ते डिजायन्स कोणी अप्रूव केले, त्यानंतर कन्स्ट्रक्शन कशें जालें, थंय सुपरवायज कोणी केलें आनी तें अप्रूव कोणी केलें. जे आमकां सांगलें पळय कला अकादमी जाली म्हणून, आनी आयज परिस्थिती अशी आसा की कला अकादमीच्या मेन स्टेजीचेर थंय आमकां प्लायवुड्यो घालून ते ती प्रोटेक्ट करची पडटा, कारण ती सकयल वचपाक लागल्या. दीस वाट पळयतले तुमी? आमी 3 दीस वाट पळयतले. मेल करपाक कितलो वगत लागता ते? 3 दिसान जायना जाल्यार मागीर? मागीर परतून येतले न्हू. If your child was studying music in that school, I the state is so bad that today artists are suffering, public is suffering, children are suffering, and even the teachers who are teaching music are suffering. Everyone is suffering. And not only at Kala Academy, we've also spoken to Mr. Parsekar about all the other auditorium. Today, this is, as artists, we feel so ashamed that we are supposed to be a developed state. We are talking about crores and crores of rupees being spent. But what is the result? सीएमाक हांवें सांगलें की स्ट्रक्चरल ऑडिट सामकें जावंक ना, तुमी स्ट्रक्चरल ऑडिट कित्याक घेयना? तो तेणें सीएमाक सांगलें की आमी स्ट्रक्चरल ऑडिट मागलां, they are not coming. आतां हें आमकां कळलां की स्ट्रक्चरल ऑडिट पयले फावट तेणी मार्चान मागलां. आमचें हें स्ट्रक्चरल ऑडिट मागपाचें काम ऑक्टोबरान चालू जाल्लें. They have asked for the first time, they have gone to IIT Chennai in March. They are basically just not doing anything on purpose. ते ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.